एक म्हणल्यार आमकां पक्षाच्या अध्यक्षा कडल्यान क्लियर डायरेक्शन आशिल्लें की कांय गजाल्यो क्लियर जावपाच्यो गरज आसा. त्या बाबतींत राजेश बाबान जो आमचो बरो आमेकूय इतल्या वर्साच्यान आनी काँग्रेस पार्टीचो सिनियर लिडर आनी जनरल सेक्रेटरी. सो आमच्या पक्षाच्या जनरल सेक्रेटरी नात्यान हांव ताका मेळपाक आयिल्लो ताच्या हाजे वयल्यान आपुणे वयल्यान. सो आमी कांय गजाल्यो क्लियर करपाक तांचे कडल्यान सांगलां, कॅन्डिडेटाकूय सांगलां आनी राजेश बाबाकूय सांगलां की पयर एक स्टेटमेंट जालो LOP कडल्यान एका इंटरव्यू प्रायवेट लोकल चॅनलाक दितना की आमचो अध्यक्ष जुदास, आमचो अध्यक्ष सेटर. सो आमच्या अध्यक्षान जर प्रचाराक येवंक जाय किंवा आमी जो स्टँड जर घेवंक जाय त्या बाबतींत काँग्रेस पक्षान पयलीं हाजेर क्लॅरिफिकेशन दिवचें पडटलें. कित्याक प्रोवोक करनासतना असले स्टेटमेंटां येवप तेय हे निवडणुकीच्या तोंडार बाय इलेक्शनाच्या तोंडार असले येवप हे डेलिबरेटली जाल्या केलाच काय आमकां खबर ना. सो आमचे वर्कर्स म्हणा, आमचे सिनियर लिडर्स, आमचे पक्षाचे कार्यकर्ते सगळे अस्वस्थ जाल्ले आसा ह्या स्टेटमेंटाक लागून. आनी सगळ्यांनी अध्यक्षाक क्लियर कट सांगला की तूं कांयच निर्णय घेनाका, कितें ते निर्णय आमचे स्टेट एक्झिक्युटीव घेवन ठरयतली. सो सोमाराक पणजे आमची स्टेट एक्झिक्युटीव जावपाची आसा ह्या बाबतींत. हो फुडाकार बाब जनरल सेक्रेटरी काँग्रेस पक्षाचो सिनियर लिडर बाब राजेश वेरेकर ताणें फुडाकार घेतिल्लो की जे आमचे हांगा बरे मागपी आसात, आमचे सपोर्ट जाय. राजेश बाब फाटल्या इलेक्शनात निवडणूक लढलो तो आमच्या पक्षान आशिल्लो, पूण केन्नाच आमचे मनभेद जाले ना. राजकीय मतभेद आशिल्ले, मनभेद जाला तो त्या वेळार काँग्रेस पक्षा बरोबर गेलो. आमची युती जाली, युती जातकच बाब विजय बाब येवन ताका ताच्या खातीर कॅम्पेनूय केलें. आमची टीम पुराय टीम ताका सपोर्ट केलो आनी दुर्दैवान तो कांय मतांनी त्या वेळाचेर पडलो आनी व्हडलो तिनूय कॅन्डिडेटा मदीं व्हडलो फरक काय नाशिल्लो त्या वेळाचेर. सो मतांनी पडलो, पूण थंयच ते आडमेळ किंवा अडकळ आयलो ताका आमी काम करपाक. पूण हांगा ज्या तरेन निवडणुकेच्या तोंडाचेर तेन्ना असले स्टेटमेंटां येतात वैयक्तीक रित्या, वील हॅव टू थिंक अबाउट इट न्ही. ओके, सपोज जर तुमकां जाय तशें मनसोखपणे तुमकां जाय तशें जर जायना जाल्यार तुमी हात फाटीं घेतले. फाटीं घेवचो पडटा. लेट अस क्रॉस द ब्रिज वेन टायम कम्स. टायम आसा न्ही. सो स्टेट एक्झिक्युटीव कितें निर्णय घेता सोमारा ते पळयात. आनी आमी हे काँग्रेस पक्षाचो जो अध्यक्ष बाब अमित पाटकर आनी तांचो डेस्क इंचार्ज तांकां आमी कळयल्लें आसा. आनी बाब सिनियर लिडर जो बाब राजेश वेरेकर ताका आमी कळयलें. कॅन्डिडेटाकूय आतां सांगिल्लें आसा अध्यक्षान जर हांगा येवन काम करूंक जाय, ओपनली करूंक जाय आनी दे हॅव टू कम क्लियर ऑन दीस जुदास रिमार्क. समज आसा म्हाका खात्री आसा की विजय बाब हो एक खूब मोठ्या मनाचो मनीस आनी तो सदांच आज म्हटल्यार सुद्दां तुमी पळयता आसतले ह्या 4 वर्सांत ताणें सदांच काँग्रेसीक जाता तितको तेंको दिल्लो आसा. ZP इलेक्शनाक म्हणात आनी खास करून जे MP इलेक्शन जालें हांगा सावथ गोवा MP जिखोवपाक, कॅप्टन बिरियाटो जिखोवपाक बाब विजय सरदेसायचो खूब मोठो वांटो आशिल्लो. ते तेणें एलायन्सान काम केलां आनी तशेंच काम हांव तेंचे कडेन मागता की जें तेणी MP इलेक्शनाक काम केल्लें तशेंच काम तेंच्यांनी फोंडेच्या बाय इलेक्शनाक करचें अशें हांव तांकां विनंती करतां आनी केतन भाटीकाराक निवडून हाडटा. राजेश बाबान धुरो घेतला प्रचाराचो आनी अंडर हीज एबल लिडरशीप आमी वाड्या वाड्यार सगळ्यांक मेळटा. फाल्यां आमी दुर्गापटान 8:30 नाल्ल दवरून आमी दुर्गापटान हांव आनी राजेश बाब आनी आमची टीम सुरवात करता.